मी आमच्या संघटनेतर्फे एक निवेदन दिल्ले आणि मागणी केल्ली की शिवोले जो पिवपाच्या उदकाचो खूप वर्साचो विशय हा, गुडे भागान आसगांव मागीर वागातोर अंजुना हे जे भाग पळय येता शिवोले मतदारसंघात ह्या भागांनी खूप वर्सां पयलीं पासून पिवपाच्या उदकाचो प्रॉब्लेम आसा तो आमी ह्या निवेदनांतल्यान मांडलेलो। तुम्ही पळयलां आसतलें की कालच्या आठवड्यान हर घर जल योजने अंतर्गत गोयच्या मुख्यमंत्र्याक केंद्रान प्रशंसा केल्ली गोयच्या मुख्यमंत्र्याची की घराघरान नळ पावयल्ला, पूण दुर्दैवान घराघरान नळ आसा पूण त्या नळांक उदीक ना। हे आमी आयज आमच्या निवेदनांतल्यान PWD मिनिस्टर आमचे मानादी दीपक पाऊसकर हांकां सगळ्या निवेदनांतल्यान दाखोवन दिल्ले आसा। तेणी आनी शिवोलच्या रस्त्याची जी परिस्थिती आसा अत्यंत धोकादायक, लोकांचे जीव वचत ते रस्त्याचेर, कोण आपलो हातपाय गमयता, हे सगळें आमी ताका दाखोवन दिल्ले। बस मालकांक मोडतोडीक सामोरे वयचें पडटा ते सगळें आमी ताका ह्या निवेदनांतल्यान दाखोवन दिल्ले, एक्सप्लेन केल्ल्या। तेणें आमकां बऱ्या पैकी सहकार्य करून आयज आमकां आश्वासन दिल्लें की रस्त्याचे इंजिनियर आनी उदकाचे पायपलायनीचे इंजिनियर 4 शिवोली भागांत सोमाराक आपूण धाडटा आनी तांकां तुमी योग्य तुमचे कितें पळय सगळ्यो मागण्यो आनी कितें पळय जे तुमचे प्रश्न आहा ते तेंच्या मुखार मांडून तांकां आपूण आदेश दिता की ते तेणी त्वरीत सोडोवचे। दुसरी गोष्ट म्हणजे शिवोले मतदारसंघान जो इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लेम आसा की खूब कडेन झाडां वाडलेलीं आसा आनीक काही दुसऱ्या गोष्टींक लागून खंय तरी इलेक्ट्रिसिटी परत परत वचपाचो प्रयत्न जाता, खंय तरी ट्रान्सफॉर्मर पोरणे जाल्ल्या, खंय तरी योग्य तरेन इलेक्ट्रिसिटीचे हे नियोजन बरोबर जायना। आतां हे सगळ्यो गोष्टी परत आमी निवेदनांतल्यान पावर मिनिस्टर जे आमचे आसा, डायनामीक पावर मिनिस्टर काब्राल निलेश काब्राल यांच्या मुखार सगळ्या निवेदनांतल्यान मांडलेले आसा। तेंच्यांनी आनी अंडरग्रावंड केबलिंग शिवोले मतदारसंघाक घेवचे ही आमी मागणी केल्ली। परत परत जो प्रॉब्लेम जाता लायटीचो तो सुटावो करता, खुबशा मतदारसंघांनी अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलेलें आसा हातीन, ते शिवोलेन घेवचे अशी आमी मागणी केल्या। अंडरग्रावंड केबलिंगाचेर तेणें आमकां सांगलां सरकारा कडेन फंड नासल्या कारणान आमी ते त्वरीत घेवपाक शकना। बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आहा सगळ्यो झाडां वाडली, ट्रान्सफॉर्मर चॅकींग, स्ट्रीट लायट हे सगळे आदेश दिल्ले आसा हांगासर आमच्या निवेदनाचेर बरोवन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक, आनी ते जाता तितले बेगीन तेंचे जे JE आसा आनी संबंधीत अधिकारी आसा हे ते उपस्थितीत रावन ते सगळे विशय सोडयतले अशें आमकां आयज हांगासर आश्वासन दिल्लें आसा। तुमी कितें विचारपाक